कसलीच कागदपत्रां नासतना गोंयांत राबितो करपी कामगारांचेर अखेरेक मडगांव पुलिसांनी दखल घेतलीच। कोणय येतात आणि गोंयांत रावतात हांचो सोक्षमोक्ष लावपाक मडगांवच्या पीआयन मोहीम सुरू केल्या। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आम्ही आसात ते मडगांव आसात, या मडगांवच्या पुलीस स्टेशनाचो जो पीआय आसा ह्या पीआयन एक ड्रायव्ह चालू केले आसा। ते म्हणटा जाल्यार हे लेबरर्स जे आसात हे अनआयडेंटिफाय आसा आणि तेंचे कडेन कसलेच डॉक्युमेंट ना, फक्त येता रावतात, त्यांची पुलीस व्हेरिफिकेशन ना, कांय ना, आनी ते येता रावतात, काम करतात वयतात आनी फाल्यां क्रायम जातकीर मागीर अशें करून प्रॉब्लेम जाता। म्हणूनच हे मडगांवचे जे काही जागे आसात थारेबान म्हणात या म्युन्सिपालिटी फाटल्यान आनी ताच्या रावणफोड हांगा ह्या जाग्याचेर लेबरर्स आसात ते खूब रावतात आनी ह्या लेबरर्सा त्यांनी इन्स्पेक्शन केले, तांकां डिटेन केले कडेन आसा। जवळ 20 लेबरांक डिटेन केले कडेन आसा आनी हे डिटेन करपा म्हळ्यार जेन्ना डिटेन केले त्या टायमार तेंचे कडेन कसलीच फॉर्मेलिटी कांयच ना, तेंचे कडेन कांयच ना, आधार कार्ड ना, कांय ना, आनीक तांकां रोखडेच काडून तेणी 141 करून तांकां मामलेदारा फुड्यान तेणी डेप्टी कलेक्टरा फुड्यान प्रोड्यूस केले कडेन आसा आनी डेप्टी कलेक्टरान तांकां काही नियमाचेर तांकां अटी घालून तांकां सोडले कडेन आसात। हे लेबरर्स येतात आनीक तुमी जाण आसतले फाटल्या दिसांनी कितल्योश्यो चोरी ज्यो आसात त्यो जाले कडेन आसात आनीक चोर म्हूण ते मेळनात। म्हणूनच ह्या हेजेर हेजे मुखार आनी कितें जावचें न्हय आनीक ही गस्त जी आहा ही चालूच उरता म्हूण तांकां सांगले कडेन आसा आनी तेच्या सेफ्टी प्रिकॉशनाक म्हणून तेणी हेंचें व्हेरिफिकेशन हें स्टार्ट केले कडेन आसा। आमी मागतात ज्या मनशा कडेन पळय जे लेबरर्स आसात हेणी आपल्याले जे लेबरर्स खंय रावतात तेगे पुलीस व्हेरिफिकेशन करचे आनीक पुलिसेक सपोर्ट करचे म्हणून मागतात। आता ड्रायव्ह स्टार्ट केला, जे अनव्हेरीफाईड लेबर आसात, रोकडा लेबर आसा पळय ते मडगांव एरियेक आमी स्पॉट आयडेंटिफाय केलात। तेतूंत एक म्युन्सिपालिटी कडेन, एक खारेबान आनी एक रावणफोंड हांगा ते एक जाग्यार रावतात। सो हे व्हेरीफाईड लेबर, सो आमी आतां एक 20 जाण लेबर हाडलात आनी डिटेन केला। तेंची फॉर्मां बी कांय भरली ना, आमी व्हेरीफाय करतले ते खंय रावतात, तेंचे ओनर कोण, कितें सगळे तेंचे नेटीव हे बी व्हेरीफाय करतले आनी हो ड्रायव्ह न्ही आमचो चालूच उरतलो ऑन विकली बेजीस। पूण हे भाड्यान रावताले तेच आमकां हें ना, बट आमी आतां सगळी ते व्हेरीफाय करता, तेंच्या ओनराक आपयतले। समज फॉर्मां भरले ना जाल्यार तेंचेरूय केस करतले आनी अंडर टेनंट एक्ट आमी सगळे हें करतले, कारवाई करतले। डाटा कलेक्शन करता तुमी त्या भायर सगळं डाटा कलेक्शन करता लेबर डेटा कलेक्शन अशें न्ही, बट हो जस्ट हो आमी कित्याक करता, कित्याक वचत थंय एवरी 4 रस्त्याचेर लेबर रावपा लागला, रोकडा लेबर। आता सध्या हाडिल्लो तुमी जर कोणी मेळ्ळ्यात की टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म बी भरला आशिल्लो? हय, टेनंट व्हेरिफिकेशन सद्याक LPSI अनुष्का व्हेरीफाय चालू आसा तेजेर। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।